हे मरे हे आतां तुमचो मुद्दम एक सुरेजा उदक टॉयलेटाचें हे भाशेन एक सुरेजा उदक हे नाल्लान सोडलोय आहा आनी मेन इम्पॉर्टंट कितें हिंग मात वास सारको टॉयलेटाचो वास हे उदका येता हिंग कोणेय गव्हर्मेंट सर्वंटान येवन चोवपाचें हिंग केसो वास येता तो हे आमगे ओल्ड मार्केट सर्कला कडेन फातोर्डा आनी थिंगा लोक सगळे बसी रावताय त्या थिंग बसी रावताले ते मुखार वचून रावताय ते वास येता म्हूण सो हे एक भलायकी बॅड एकदम लोकांक आनी हिंगा एक कायद्याचो एक हें आहा थिंगाय बीन सगळ्या लोकांक वास येता सो हेचेर जात जाल्यार हेजे वयल्यान स्लॅब घालपा जाय आनी हें बंद करपा जाय कित्याक हेका हे वास येता तेश कोन्न हिंगा कोणान उब रावपा आनी हें ना सो हे सगळे सुरेच्या उदक आनी हें पळय बांदिला हो नाल्ला हेजें लेवल ना सारकें तेका लागून हें उदक हिंगा उरता तेका लागून हें आनी घट जाता आनी हिंगा आमगे माडेला गांवांक हेची सगळी किमसां जावन हे जीव सगळो उडोवन आमच्या गांवांत येता आनी आमच्या गांवांत सगळी मलेरिया डेंगू हिंगसोन हो स्टार्ट जाता सो गव्हर्मेंटान हेजेर जात तितू बेगीन हेजेर स्लॅब घालचो आनी हें बंद करचो आनी हिंगा एक थोडोसो जाग आहा तो अजून बंद केलना आनी थिंग कांय कोणा थिंग म्हाका दिसता एटलीस्ट 4-5 गाडी सकयल पडल्यो आहाय बट मनशांक कांय जालें ना तांकां देवान राखलें म्हणटा हांव सो तेका लागून थिंगाय बीन मातशी सेफ्टी करपा जाय आनी जात तितू बेगीन जावपा जाय। तुम्ही पळयतात GNH।